आयज आमी आसात आयज आमी आसात दिवार ह्या आयलंडाचेर आणि तुम्ही पळोवपाक शकता दिवार हो आयलंड कितलो सुंदर आणि सोबीत आसा। चारूय वटेन उदक आसा आणि मदीं लोकांची घरां आसात। जाल्यार आयज आमी दिवार ह्या आयलंडाचेर कित्याक येयला ते तुमकां आमी थोड्याच वेळान सांगतली। कारण म्हटल्यार आयज आमी दिवार ह्या वाठारान फाटले 2 दीस जाले पोतेकार हो फेस्टिवल चालू आसा आणि तोच पोतेकार फेस्टिवल पळोवपाक आमी आयज आयिल्ली आसा। जाल्यार आमी सगळीं जाणां जाणून घेवया की पोतेकार हो फेस्टिवल कसो मनयलो वयता। जाल्यार आमी आसात ह्या पोतेकार फेस्टिवलाक। जाल्यार हांगासर तुम्ही पळोवपाक शकता वेगवेगळे लोक आमकां दिश्टी पडटा। जाल्यार आतां आमी जाणून घेवया की पोतेकार म्हटल्यार कितें हें आमी जाणून घेतली। ताचे पयलीं आमचे वांगडा हो पळय हांगासर एक पोतेकार आसा। तुमचें नांव कितें? हां, तेंची जर आमी लँग्वेज सुद्दां पळयत जाल्यार आमकां वेगळी लँग्वेज पळोवपाक मेळटा। तुमी कितें कॉस्ट्यूम केला? कसलो कॉस्ट्यूम केला? बैल नसले बैल बायल बैल आदल्या टायमा बैल कितें आदल्या टायमा बैल नसला आदल्या टायमा वयली बायल आपूण न्हेसल्या म्हणटा। ओके, बरें आसा बरें आसा। तेंचे तुमी हांगासर हें पळोवपाक शकता तेंच्यांनी सारकी तुमी हांगासर बेल्ट घातला तो कितें म्हणून बेल्ट म्हटल्यार कितें? म्हणजे ते आवाज आयकल्यार ते धाकटे धाकटे भुरगे भियेतात। ते भिले की सगळे घरान निघतात मागीर आणि तेंचे मम्मान तरी सांगले ते जेवण बीन जेना जाल्यार आमी तेंका भियतात आणि मागीर ते जेवता। हां, जेवता। हो, पोतेकार म्हटल्यार कितें एक्झॅक्टली? ते आदल्या टायमारसून येयलेले ते पोतेकार म्हाका काय खबर ना तेंची आमी नाचता म्हणून नाचता। जाल्यार आमी पळयलें की पोतेकार म्हटल्यार जी भुरगीं ल्हानपणान जी भुरगीं आशिल्लीं पयलीं तेंपार समज जर भुरगीं जेवून आशिल्लीं जाल्यार तेंकां हे जे पोतेकार आसा ते खंय तरी हे असलो भेस करून तेंकां भेशणयताले आणि तांच्यांनी सांगलें की तांचे कडेन हे जे बेल्ट जो तेंच्यांनी घातला तो सुद्दां हो पळय हो बेल्ट जो तो वाजोवन दाखयतात ताचो अर्थ म्हटल्यार भुरग्यांक भेशणोवप आशिल्लें। जाल्यार आमी सगळ्यां कडल्यान तुमचें नांव कितें? पोतेकार हां, पोतेकार पोतेकार। ओके, तुम्ही कितें न्हेसला? कसलो भेस केला? फॅन्सी ड्रेस हां, फॅन्सी ड्रेस ओके, तेणी फॅन्सी ड्रेस केला खंय जाल्यार पळोवया। आनीकूय हांगासर भरपूर अशे पोतेकार आमकां पळोवपाक मेळटा। पळयात तुमचें नांव कितें? अनुष्का डिसा। सो आमचे बरोबर आसा अनुष्का आणि अनुष्का कडल्यान जाणून घेवया की पोतेकार हो फेस्टिवल केन्नाच्यान सुरवात जालो आणि पोतेकार फेस्टिवल हाका पोतेकार अशें नांव कित्या खातीर पडलें। सगळ्यात पयलीं गोमंतक टीव्हीन तुमकां येवकार आणि आमी हांगासर पळयले वेगवेगळे आमकां मास्क घालून हांगासर आमकां पोतेकार पळोवपाक मेळटा। जाल्यार पोतेकार म्हटल्यार कितें पोतेकार अशें नांव कित्या खातीर ह्या फेस्टिवलाक? Okay, Potekar means something that is shabby. So Potekar means something that is shabby, something that has to do a lot with face mask आणि something की ते भिवपाचे अशें. So this was a very old started tradition, probably in my grandmother's and grandparents च्या वयल्या टायमाचो. Even when we were kids, we used to get scared, but now we've all grown and seen this, so we don't get scared of it, and we have ourselves dressed up. Yeah. So it is a very age-old tradition, and this tradition has continued from ages together. तुका कितली वर्सां जाली हो पोतेकार फेस्टिवल तूं पळयता? So it has been almost 27 years over here that I have witnessed this, dressed up, and even made people scared of the festival. आमच्या फाटल्यान हो पळय पोतेकार हांगासर आसा। अशें म्हटलें वयतालें की पोतेकार म्हटल्यार जी धाकटी भुरगीं आसतालीं तांकां भिश्नोवपा खातीर हो पोतेकार म्हणजे हे जालो पयलीं तो साग बीन घेवन येतालो। पोतेकारा बद्दल ह्या पोतेकारा बद्दल कितें सांगता? So this sack which is there on top,
द सेम साक आय यूज टू बी पुट इन माय बॅग. सो जेन्ना हांव धाकटें आसलें तेन्ना जेन्ना आमी सकाळीं फुडें उठटालींच पळय तेन्ना साकांनी आमकां घालून वताले. पूण आतां तितलें ना बिकॉज यू नो लॉट ऑफ चिल्ड्रन गेट स्केर्ड. सो आतां तितलें ना कित्याक लॉट ऑफ पेरंट्स हॅव ऑल्सो बिकम व्हेरी कॉन्शियस ऑन हू बिहायंड द मास्क इज. बट जेन्ना आमचे बापूय न्हेसताले, आमचे तेजे फ्रेंड येताले घरा कडेन, आमकां साकांनी बोत्ताले आनी वताले. सो देर वॉज दीस संडे स्कूल आमी वयताली पळय तेन्ना संडे स्कूल कापिणीचो आवाज आयकलो म्हणटो सारको तोरतोरो मारतालो आनी आमी थंयसून हांगा धांवून येतालीं नाल्यार ह्या पायणीन घरा वयतालीं. So now even the kids are the ones who are dressing Potekar. So it has become more of a traditional festival than something to get scared of. पोतेकार म्हटल्यार भुरग्यांनीच करपाक जाय किंवा जाणट्यांनीच करपाक जाय अशें कितें आसा? No, this is a community togetherness. This is a team building sort of a thing. की सगळे कोण धाकटे हा व्हडले हा कोण धाकटे हा व्हडले हा जाणटे हा नेणटे हा ते सगळे बरोबर येता आनी सगळीं बरोबर. आतां तुमी मातशें वगत पयलीं येयल्ली जाल्यार हांगा पळयतली आसली दे वर एक्चुली डान्सिंग एंड इट वॉज अ व्हेरी close knitted community. So everybody from Diwar Island was together. ओके, आतां जर आमी पळयलें जाल्यार हे जेन्ना उलयता तेन्ना तेंचो आवाज जो आसा तो वेगळे तरेन काडटात. कित्या खातीर? तांकां वळखोंक जावपाक जायना म्हणून लायक सो दॅट वी डोंट रेकग्नायज देम. सो आय डोंट नो हू बिहायंड द मास्क इज बट दे नो हू आय एम. सो दॅट इज वन रिजन. सो प्रॉब्ली हांव तेंच्या पांयांक पळयतना म्हाका गमतलें हे कोण ते ऑर समटायम्स लुकींग एट द बॉडी स्ट्रक्चर म्हाका गमतलें ते कोण ते. सो या आतां तेजे उपरांत आमी जर पळयत जाल्यार सगळ्यांनी हांगासर बेल्ट घातलेलो आसा म्हणजे गळ्यान आसतलो किंवा कमराक लायलेलो. ह्या बेल्टाचो कितें मिनींग आसा, कितें म्हत्व आसा? सो कापीण म्हणजे आवाज येता. सो वेन एवर कावज मूव तेंचो आवाज येता न्ही आमकां आमचो कॅटल हूंय आसा पळय तो. सो दॅट इज द सेम थिंग. कापीण म्हणजे आवाज येता आपूण येता म्हण लागीं आसा तुमी तुमचे बॅग पॅक करा आनी धांवा खंय वयता पळय तें. सो दॅट इज द मिनींग ऑफ वेअरिंग द कापीण्स. जाल्यार तुम्ही पळयलें की आमी अनुष्का कडल्यान जाणून घेतलें आनी हे इतले भयानक सारकें आसा. ताचे उपरांत आमी फुडें वचुया आनीक लोकां कडल्यान जाणून घेवया. हांगासर भरपूर अशे लोक आसा जे फक्त दिवारांतलेच न्हय तर हो फेस्टिवल पळोवपा खातीर गोंया भायल्यान सुद्दां लोक येतात. जाल्यार आनीक सुद्दां लोकां कडल्यान जाणून घेवया की पोतेकार हो फेस्टिवल कसो सेलिब्रेट करता. अंकल तुम्ही हो पोतेकार फेस्टिवल कितली वर्सां जाली पळयता? आमी भरपूर वर्सां जालीं. जेन्ना हांव सात वर्सांचो आसलो इस्कॉलाक वेतालो तेन्नाच्यान हे पोतेकार पळयता. आनी तेन्ना पोतेकार हे भशेन जायनासले. तेन्ना पोतेकार म्हणजे 3 दिसांक भरपूर पोतेकार आसताले. इतले पोतेकार आसताले की आमी भियेताले पोतेकार भायर सरपाक. इतले पोतेकार आनी उपरांत पासून पोतेकार जावन उपरांत पासून हे पळय कॉम्पिटींग घालता न्ही ते पयलीं गोरवांक आसताले. गोरवांक ते गोरवांच्या गोमटेनी बेल्ट आसताले आनी ते हे 3 दिसांक ते भाड्याक दिताले बेल्टू. तेन्ना दिवाडे गोरवां शेत रोयताले न्ही लोक तेन्ना हे गोरवांक ते बेल्ट आसताले तेन्ना भाड्याक दिताले. आनी भाड्याक दिले म्हणटूच हे ते पोतेकार हे ते बांदताले पेंगटाक आनी न्हेसताले. आनी 3 दीस पासून हे भोंवताले गांवां आमच्या दिवाडेच्या गांवांत खूब भोंवताले. आनी जेन्ना हे पोतेकार काबार जाले न्ही ते गोरवांक पोते दिताले तांच्या हाका. आनी तेन्ना आमकां इतली भिरांत दिसताली आनी अशें करून आमी ते पोतेकार मानयत आयल्या. पोतेकार फेस्टिवल हो फेब्रुवारीन येता म्हणजे कसो कितें आसता म्हणजे केन्ना कितें आसले उपरांत येता कार्निवल जाले उपरांत येता अशें कितें बीन आसा? ना पयलीं ते कितें आसलें पोते कार्निवाल म्हणजे एक आमचें ट्रेडिशन म्हणजे हें जावपा तो फेब्रुवारीनूच येता. केन्ना येता म्हणजे आमचे 3 दीस हे 4 दीस फेस्टिवल कार्निवाल केलो म्हणटूच आमी 4थ्या दिसा लेंथान भितर सोदता म्हणजे आमचे कोरेजमा आसता ते 40 days. ताज्या आदीं 4 दीस एक कार्निवाल जावप आनी भरपूर अशें एन्जॉय करप आनी मागीर आमकां लेंथ सुरू जाता 40 दीस. ताज्या उपरांत मागीर इस्टर आनी ताज्या उपरांत मागीर सोवन. अंकल आनी एक सांगात की 3 दिसांचो फेस्टिवल कसो मनयलो वयता? 3 दीस फेस्टिवल आसता. पयले दिसा कितें जाता, दुसरे दिसा कितें जाता आनी लास्ट डे कितें जाता? पयल्या दिसा सॅटर्डे पेंजीम कार्निवाल जाता आनी मागीर उरलेले 3 दीस आमी दिवाडी सेलिब्रेट करता. म्हणजे अशें टीम ना 3 दीस अशें मौजेचे कशें. पयल्या दीस सेकंड डे थर्ड डे फर्स्ट डे संडे इज मातसो
भुरगे घरा आसता कामाचे घरा आसता सोबेज न्हेसप. सेकंड डे मातशें कामाक येता पूण थर्ड डे इज द लास्ट डे ऑफ द फेस्टिवल. सो वी हॅव टू एन्जॉय द फेस्टिवल. सो एवरीबडी गेट टुगेदर and enjoy. You have to enjoy. You will enjoy, and there's the music is going on, and enjoy means very much enjoy. Then after that, celebrate party. पोतेकार हो फेस्टिवल केन्नाच्यान सुरवात जालो? जेन्ना पोतेकार पुर्तुगेज पळय गोंयान हाडले तेन्नाच्यान हो पोतेकार सुरवात जाली. आनी मागीर पयले बेश्टे जाताले पोतेकार म्हणजे कार्नावालांनी शो करप, न्हेसप जावं तियात्र खेळ तियात्र जावप तोय जावप जावन मागीर डिवेलप जावन हे आतां फ्लोट्स ट्युरिजमाचे फ्लोट्स करूंक लागले आनी मागीर गांवांनी खेळ तियात्र आनी ते चालू उरले. डिफरंट मागीर पयलें कितें जातालें पयलें दादलेच पार्ट घेताले मागीर चेडवां आयलीं मागीर डेवलपमेंट जायत मागीर हे आतां लेटस्ट हे पावल्या जनरेशनान आनी 2014 आतां हे भाशेन आमी आतां फ्लोट करूंक लागले आनी हे भाशेन आतां आमी एन्जॉय करता हे फाटी. एंजेलो मेनेजीस. या मॅम. दिवार ह्या गांवानूच पोतेकार हो फेस्टिवल कित्याक सेलिब्रेट केलो वयता? हें पयलें सावन जावन येयलां 50 years जालीं आतां. हें जाता हें चालूच आहा तें चालूच हें आहा. आनी तुमकां दिसता की हो पोतेकार फेस्टिवल हो कंटिन्यू चालूच रावचो कसो? आसूंक जाय न्ही हो ट्रेडिशन आहा तें चालूच आसूंक जाय. तें बंद जावंक उपकारना. सगल्यांकूच बरें. भायले लोक येता तेंकांय बरें, ट्युरिस्ट येता कोण तेंकांय बरें आनी सगल्यांक बरें उमेदीचें. सगळे पळयना की एकामेकाक हें जावन हें करता तें फंक्शन. पोतेकार हे न्हेसतात आमी पळयले वेगवेगळे भेस करून ते येतात म्हणजे कशी कितें सुरवात जाली हाची? एक्चुली तें बरें पयलें जनरेशनसून आतां चालू जालां तें चालूच आहा तें. एक हें जावन गेलां तें. केन्नाच्यान पळयता हे? म्हाकाच जालीं आतां 70 years जालीं. What's your name, uncle? लॉरन्स. अनुष्का. ओके तू दिवारचे? ओके तू कितली वर्सां जाली हे फेस्टिवल पळयता? 11 11 वर्सां. आवडटा तुका? हय. यू नो वॉट इज पोतेकार? Yes, टेल अबाउट पोतेकार. it's our Diwar celebration and we want to keep it for live and many years. यू स्कॅर्ड अबाउट पोतेकार? No, नो. everyone should dress up. व्हडले पोतेकार तुका आवडटा हय. काय ल्हान भुरगे करता ते आवडटा? व्हडले कितें वेगळे अशें कितें दिसता धाकटे आनी व्हडल्या भितून? आनीक भिरान दिसता आनी धाकटे इल्ले. वॉट्स योर नेम? आलियाना. कितें दिसता हांगासर तुका पळोवन पोतेकारां? स्कॅर. स्कॅर्ड? ल्हानसान पळयता तूं हे फेस्टिवल? जाल्यार आमचे कडेन हांगासर आतां उलोवपाक आसा तरणाटो पोतेकार. जाल्यार उलोवया. तुजें नांव कितें? स्नेडन वाल. ओके. पोतेकार म्हणल्यार कितें तुका खबर आसा? चड खबर ना, इल्लें खबर आहा. सो तूं केन्नाच्यान पोतेकार जाता? 4 years जाले म्हाका पोतेकार जाता हांव. हां. आनी सो कशी कितें तयारी करता? कितें तूं घालता? मास्क आसतलें आहा एक बॉयलर आहा आनी कापिणी आहा. कापिणी कित्याक घालप आसता कितें खबर आसा? आवाज येता कापिणीन तेका लागून. ओके. पयलींचे लोक कित्याक घालताले कितें तुका खबर आसा? कोणी सांगला बीन? ना म्हाका काय सांगना. बेश्टेच घालता तूं? मागीर आवाज येता आनी मागीर भुरगे बीन भिता तेका लागून. भुरगे बीन भिता. ओके. सो तूं हो जो फेस्टिवल आसा तो कंटिन्यू म्हणजे फुडल्या वर्सा कंटिन्यू वर्सांनी करतलो? वय तुका आवडटा? आवडटा. तुजें नांव कितें? नेहाल च्यारी. नेहाल च्यारी. तुमी आयज हांगासर पोतेकार फेस्टिवल पळोवपाक आयली. तुमी दिवारचे? ना दिवाडचो न्हू पूण दिवाडे म्हजें मामालें घर. सो एवरी इयर पोतेकारांक हांव येता हांगा. पोतेकार फेस्टिवल कितली वर्सां जाली पळयता? म्हणजे जेन्नाच्यान याद आसा तेन्नाच्यान पोतेकार पळयता हांव. पोतेकार फेस्टिवल जर पळय जाल्यार कितें म्हणजे तूं म्हाका दिसता ल्हानपणाच्यानूच पळयता अशें म्हणूंक शकता आमी. कितें फरक दिसता आतां व्हडलो जाल्या उपरांत पयलीं कसो आशिल्लो आनी आतां कसो आशिल्लो? पयलीं म्हणजे आतां खूब चेंज जाला. कशें म्हणजे पयलीं भिताले आमी. एक खिळखिळ्यांचो आवाज 1 किलोमिटर भर आवाज जेन्ना येतालो पळय दारां बंद करून भुरगीं लिपतालीं अक्षरशः भायर सरनासलीं. पूण आतां तशें ना. आतां सगळीं जाणां भायर येता हांगा एकठांय जाता. पयलीं वाड्यार भोंवताले लोक भिवून भितर रावताले पोतेकार येता म्हणून. आनी आतां तशें ना. आतां सगळीं जाणां एक जाता आनी मातशें बरें आहा. हय.
तुका दिसता की हो फेस्टिवल असोच उरचो म्हणून दिवार ह्या आयलंडाचेर? हय असोच उरचो कित्याक सेलिब्रेशन वर्सान वर्स जाता आनी आगळो वेगळो असो फेस्टिवल ह्या गांवांत दिवाडे ह्या गांवांत जाता. बरें दिसता खूब पळोवन. पोतेकार हे वेगवेगळे आमकां पळोवपाक मेळटा. सो कितें सांगतलो पोतेकारा बद्दल? लोकांनी येवचें हो युनीक फेस्टिवल पळोवपाक दिवार ह्या गांवांत. खूब वर्सांच्यान हांव चालू आसा आदी पोर्चुगीज काळा वयल्यान आनी आतां खंय तरी तो फेमस जाला. असोच येवचो आनी हेजो आनंद घेवचो लोकांनी. जाल्यार आमी पळयलो हो दिवारचो फेस्टिवल 3 दिसां खातीर जाता आनी आयज ताचो लास्ट डे आशिल्लो. जाल्यार हे सगळे तुमी पोतेकार म्हाजे फाटल्यान पळोवपाकूच शकता. वेगवेगळे भेसान हे पोतेकार आमकां हांगासर पळोवपाक मेळटा. जाल्यार हो जो फेस्टिवल आसा तो दिवार आयलंडाचेरूच जाता आनी हो फेस्टिवल पळोवपाक वेगवेगळ्या वाठारांतले लोक, वेगवेगळ्या गोंयभरांतले लोक हांगासर येवन फेस्टिवल हो मनयतात. जाल्यार ह्या फेस्टिवलाचो हो लास्ट डे आशिल्लो. जाल्यार हो जो फेस्टिवल आसा तो पयलीं खूब मोठ्या दबाज्यान मनयलो वयतालो आनी आतां सुद्दां ताचो तोच प्रतीक आसा. हे सगळे पोतेकार हो पोतेकार म्हटल्यार भुरग्यां खातीर भेशणोवपा खातीर जो पोतेकार आसा तो पयलीं येतालो अशें आमकां खूब जाणांनी सांगलें. जाल्यार आतांची जी भुरगीं आसा ती पोतेकाराक भियाना तर हो पोतेकार पळोवपाक हांगासर येता. खुबश्या लोकांनी आमकां अशें सांगलें की कितलींशींच वर्सां जालीं हो पोतेकार हांगासर दिवार ह्या आयलंडाचेर मनयलो वयता आनी असोच हो फेस्टिवल जो आसा तो फुडें सुद्दां ही प्रथा चालूच उरतली. जाल्यार अशेंच आमी तुमच्या मुखार वेगवेगळे फेस्टिवल, वेगवेगळे कार्यावळी घेवन येत रावतली. गोमंतक TV खातीर दिवारच्यान कॅमेरामॅन यश सयत हांव वर्षा आश्वेकर.